भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. कीर्तनान 29:91 ओळी 2 आमकां म्हणटा. साम चॅप्टर 91:2 आमकां हे सकाळीच्या वेळार देवाची उतर म्हणटा की तूं म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे. तूं म्हजो देव तुजे दवरता म्हजो विस्वास. सगळ्यांक म्हज्या फाटल्यान म्हणा तूं म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे. तूं म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे. तूं म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे. तूं म्हजो आसरो आनी म्हजे तूं कोटे. म्हजो देव तुजेर दवरता म्हजो विस्वास. तूं म्हजो देव तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. तूं म्हजो देव तुजेर दवरता म्हजो विस्वास. तूं म्हजो देव तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका आपल्या राखच्याक दुतांक ताणें आज्ञा दिला. आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिला. आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिला. आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिला. फातराक तुजो पांय आदाळना जावच्याक. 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 फातराक तुजो पांय आदाळना आपल्या जावच्याक. हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. आपल्या हातांनी ते तुका सांभाळून धरतले. आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. आपल्या हातांनी ते तुका सांभाळून धरतले. आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. आपल्या हातांनी ते तुका सांभाळून धरतले. अर्गा तुका सोम्या जेजू. अर्गा तुका सोम्या जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू. सोम्या जेजू. सोम्या जेजू. या सकाळीच्या वेळार या सकाळीच्या तुवें वेळार दिल्ल्या तुवें दिल्ल्या या बसवण्या खातीर या बसवण्या आमी खातीर तुका अर्घ दिता. आमी तुका अर्घ आमी तुका दिता. वाकण ठाव. आमी तुका वाखाणटा. सर्गीच्या मोगाळ बापा सर्गीच्या मोगाळ हर बापा एक दिसा तूं आमचो मोक्कर नसाय. हर एका दिसा तूं आमचो मोक्कर आमचे नसाय. पांय फातराक आदाळनाशे आमचे पांय फातराक आदाळनाशे. तुज्या दुतांक दांड आमकां राखून आसाय. तुज्या दुतांक दाण आमकां राखोन आसाय. तुज्या दुतांक दांड आमकां राखून आसाय. तुज्या दुतांक दाण
गिरान आमकां त्या राखून तुझ्या आसाय. अगणित मोगा खातीर आमी तुका अर्घ दिता. त्या तुझ्या अगणित मोगा खातीर आमी तुका त्या अर्घ तुझ्या दिता. अगणित मोगा खातीर आमी तुका अर्घ दिता. त्या तुझ्या अगणित मोगा खातीर आमी तुका अर्घ आमी तुका दिता. स्तुती करता, आमी तुका वाकणटा. आमी तुका स्तुती करता, आमी तुका वाखणटा. अर्घा तुका बापा, अर्घा तुका बापा, अर्घा तुका जेजू, अर्घा तुका जेसू, अर्घा तुका पवित्र आत्म्या. अर्घा तुका पवित्र आत्म्या. हालेलुया. हालेलुया. म्हज्या मोगाच्यानो वापुरबाईची बासोणी आज आमकां देवाची तर म्हणटा गे कीर्तन 90 अविस्वर 1:16 तुम्ही सदांच वाचला आनी तुमकां बाहेट आसा. हांव एक टेस्टमनी तुमच्या मुखार दवरता. सुमार वर्सां पयले एक घडयल्ली, हांव खंय काम करता इस्रायल, त्या सुवातेर एका तरणाट्यान दिले टेस्टमनी. ब्रदर, साम 91 वाचून म्हजो दीस हांवें आराम करचे. आनी ह्या गांवांत जायते पयशे बोरनांव आयला, आमकां जायते कश्ट आसले. आनी हांव लीव आउट काम करतालो. जेन्ना हांव त्या सुवातेर काम करता आसतना मुखल्यान इमिग्रेशनांनी पळयलें आनी म्हाका कळ्ळें आतां हांव गेलो, म्हाका धरतात, म्हाका इंडियाक धाडटात म्हणून. आनी हांव भिरांतीन आनी अकांतान आसलो. साम 91 एक म्हाका बाहेट असले उतार जावन आसा. कित्याक हांव एक फावटी पडटा रिटायर्डेन गेल्ल्या वेळार हे साम्स म्हाका बरे लागले आनी कंटिन्यू हे साम्स हांव उसार नासलो. आनी हे एक साम्स म्हाका उडास आसले. आनी इतलेच त्या बिल्डिंगा भितर, त्या रुमा भितर थिमिगान हांवें मागणें केलें. प्रत्येक 5 मिनटां कीर्तन हांवें वाचलें. परतून म्हज्या जिबेर हांवें परतून सांगलें. थोड्याच वेळांनी दाराक कोणें धाडयलें आनी दार उक्तें केलें. पळय इमिग्रेशन. हांवें कांयच एक भिरांत आसली. 5 मिनटां साम्स वाचल्या वेळार कितें म्हण कळीत ना, म्हजी भिरांत सगळी पयस गेली. आनी ताणें विचारलें, तूं हांगा कितें करताय? हांवें सच सांगलें, हांव हांगा काम करता. तुजो एम्प्लॉयर खंय? ताणें म्हणलें, म्हजो एम्प्लॉयर लांब आसा. ताणें म्हणलें, नाजरेत म्हजो एम्प्लॉयर आसा. ताकाच तूं हांगा कितें करताय? ताणें म्हणलें की हांव लीव आउट काम करता. म्हाका जायते कश्ट आसा, जायते रीण आसा. आसले सगळें सच सांगलें. कित्याक म्हण कळीत ना ब्रदर, कितें आसा तशें हांवें सच सांगलें. आनी ताका कळीत आसा की आनी देवानच म्हाका वाचयशी. आनी म्हाका कळीत ना, थोड्या वेळा भितर म्हजो पासपोर्ट ताणें घेतलो. पासपोर्ट पळयलो आनी म्हणलें की वच आनी मुखार लीव आउट करिनाका. तूं तुज्या एम्प्लॉयराक काम कर, आमी तुका कांय बाधा करिना. म्हज्या मोगाच्यानो हो तरणाटो त्या दाळा म्हणटालो म्हाका, देवान आपल्या दुतांक धाड म्हाका राखलें. देवान आपल्या दुतांक धाड म्हाका राखून व्हेलें. जांफ्रो हांव इल्लिगल जांफ्रो, हांव कश्टान आसलो, त्या सुवातेरी देवान म्हजें मागणें आयकलें. म्हज्या मोगाच्यानो आज देवाचे उतार आमकां म्हणटा की माथ्यो प्रमाणे शुभवार्तांत 20:18 म्हणटा. मॅथ्यू चॅप्टर 18:10 अपुरबायचे उतार आमकां म्हणटा की पळया ह्या ल्हानापैकी पळया ल्हानापैकी एकल्याची सैत बेपर्वा एकल्याची सैत बेपर्वा करिनाका. कित्याक हांव तुमकां सांगता, हांव तुमकां सांगता, सर्गी तांचे दूत सर्गी तांचे दूत सर्गींच्या म्हज्या बापाचे मुखामोळ सर्गीच्या म्हज्या बापाचे मुखामोळ खळा नासतना पळयतात. घरान आसतना पळयतात. आमी कितल्याय बाबडीची बेश्टे म्हणे नांव पाड करता आसा. तो ताच्या फाटल्यान गेलो, हे हाच्या फाटल्यान गेले, ताणें तशें केलां, अशें केलां. जांफ्रो कितले भावभयणीचे आमच्या समोर आसल्यांक एकच भशेन जेवल्यांक जांफ्रो तांचे ते रीण घेवन तांकांच घात करून आमी कोर्टान केस घालना गी. म्हज्या मोगाच्यानो हर एक तुजो भाव आनी भयण जावं आसा एक देवाचें मंदिर. पहिल्या कोरिंथीयांत 23:16 म्हणटा की तुमी देवाची मंदिरां, देवाचो आत्मो तुमच्या भितर वस्ती करता आसा. आज हेरांक आमी एक मान दिवया. कित्याक जांफ्रो म्हज्या मोगाच्यानो कितले पटी आमी सारके फावून आसतना निर्णय करता आसा. आमकां कळीत ना तो कशें कितें आमकां कळीत ना. आमी थोड्यांचे भितर आसले गूण आमकां कळीत ना, आमी तांचे विशीं नांव पाड करता आसा.
आज उतार म्हणटा की पळया परतून वाचया मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 10 वाचया इकडे बळे ह्या लहानापैकी पळया लानापैकी एकल्याची सैत बेपारवा करी एकल्याची नाका सहित व्यापारवा करी नाका एकल्याची सहित कोणाचे बेश्टे म्हणे नाव पाडकन ताका दुखा कारण करी नाका ताणे गळोची हर एक दुखा ताका एक राखण बडवो आसा ल्हान आसतना सांगलें आस आयकला जावं आमकां एक आंज बडवो आसा एक राखण बडवो आसा म्हणून ताची हर एक दुखा गळोवची ताचो राखण बडवो पळोवन आसा परतून वाचचें आमी बळे ह्या लहानापैकी पळया ल्हानापैकी एकल्याची सैत बेपारवा करी एकल्याची नाका सहित बेपारवा करी नाका कित्याक हांव तुमकां कित्याक सांगता हांव तुमकां सांगता सर्गी तांचे दूत सर्गी तांचे दूत सर्गींच्या मोच्या बापाचे मुखामळ सर्गीच्या म्हज्या बापाचे मुखामळ पळोवंक खळा नासतना पळयतात खळा नासतना ते पळोवन आसा खळा नासतना आनी आमी मागता हेरांक म्हज्या मोगाचेर वायट कर आमी मागते आसा पळया परतून म्हणटा की तोबीत चॅप्टर 3 वर्स 16 to 17 पळया तोबीताचे मागणे देवाचे हुजीर पावले साराचे मागणे देवाचे हुजीर पावले त्या दळा देवान तांकां राखच्या खातीर आपल्या एक दुताक त्या स्वता धडलो वाचचे घडी तेच घडये देवाचे महिमे मुखार तेच कडेन देवाचे महिमे मुखार हांच्या दोगांयच्या प्रार्थनेचो स्वीकार आमच्या जालो दोगांयच्या प्रार्थनेचो स्वीकार जालो आणि दोगांयकी बरी करूंक आनी दोगांयकी बरी करूंक राफायलाक धाडलो देवान आपल्या दुता राफायलाक धाडलो तर तुमकां आज मजत करूंक देव आपल्या दुताक धाडचो ना गे तांची दोगांयची मागणी देवाच्या हजारपणा मुखार पावली परतून म्हणटा की आमकां डॅनियल चॅप्टर 14 वर्स 34 दानियेलाक सिंहाच्या दोलिंतान राखूंक देवान आपल्या दुताक धरलो पळया पण सर्वेस्पराचे एक दुतान हबाकुकाक म्हळे हबाकुकाक म्हळ्यार कित्याक 6 दीस 7 सिंहाच्या मोदे दानियल त्या सुवातेर आसल्या वेळार दानियलाक सिंहाच्या तोंडांतल्यान देवाचे दुतान राखले मात्र न्ही दानियेला भूक लागता म्हणून हबाकुकाक त्या सुवातेर जेवण हाडूंक देवान आपल्या दुताक धाडले आयकूया घडी पण सर्वेस्पराच्या एका दुतान हबाकुकाक म्हळे सर्वेस्पराचे एका दुतान हबाकुकाक म्हणलें तुजे कडेन आसा ते जेवण तुझ्या कडेन आसा ते जेवण बाबिलोनान शिवांच्या दोलींत आसलेल्या बाबिलोनान सिंहाच्या दोलींत आसल्या दानियेलाशी वर दानियेलाशी वोर हबाकुक म्हणटा बॅबिलोन खंय म्हण म्हाका कळीत ना दानियल कोण म्हण म्हाका कळीत ना बट देवाचो दूत हबाकुका व्हरून सिंहाच्या दोली मुखार दवरता पळया म्हज्या मोगाचेर देव आपल्या भुरग्यांक कशें राखता देव आपल्या भुरग्यांक खंयच्या रितीन राखता आपल्या भुरग्यांक एक भूक लागले जेवण दिवच्या खातीर देवान आपल्या दुता हबाकुकाशी धाडले हबाकुक रांदून बरें करून त्याच्या कामा लागीं आसता शेतकारांक जेवण दिवंक येतालो त्या वेळार हबाकुकाक म्हणलें की तुवें त्या सुवातेर वचूंक जाय पळय परतून आमकां म्हणटा की देवाचें डॅनियल चॅप्टर 6 वर्स 23 वाचचें घडी म्हज्या देवान आपल्या दुताक धाडलो म्हज्या देवान आपल्या दुतांक धाडणं आणि ताणे शिवांची तोंडां बंद ताणें केली सिंहाची तोंडां बंद केली देवान आपल्या दुताक धाड सिंहाची तोंडां ताणें बंद केली त्या सुवातेर थावन देवान म्हाका सुरक्षीत तरान ह्या सुवातेर दवरला तर म्हज्या मोगाचें आज डॅनियल सिंहाच्या दोलींत आसल्या वेळा सिंहान त्या खाय नाशे देवान आपल्या दुतांक दाण सिंहाची तोंडां बंद केला जाल्यार दिसान दीस आमच्या जिवितांची उत्सांबळाय अडकळ्यो अडचण्यो जांफरो मारेकार सक्ती आमचे तन पयस करूंक देवाक साथ दिगी एकडी उडास करा हे सगळे कित्याक वाचून सांगता म्हळ्यार देव मनशाच्या आदाराक हर एक घडी आसा कित्याक हे वर्ड ऑफ गॉड परतून हांव तुमकां उत्साहान सांगता म्हळ्यार देव मनशाच्या पक्षान हर एक घडी आसा कित्याक त्या खातीर देवाचे उतर म्हणटा की तूं म्हज्या दृश्टीन मोलादीक जावन आसा तूं म्हज्या दृश्टीन मोलादीक जावन आसाय म्हज्या मोगाचेर आमी हर एकली देवाच्या दोळ्या मुखार देवाच्या दृश्टीन एक मोलादीक जावन आसा हो मंगळाचो दीस आराम करता आसतना आमच्या काळजार हात दवरया आनी एक घडी सांगया हांव म्हज्या देवाच्या दोळ्या मुखार एक मोलादीक त्या खातीर आज अनिश्काळपणान जियेवीत गी बेबद्यापणान जियेवीत गी ह्या वायट सवयेन जियेवीत गी
नाकार आत्म्याचे उलोवणे उलोवन नाका जल्ली उतरां उलोवन आज हेरांक वायट करी येत गी उतार सांग एकडे प्रकाश तू देवाच्या दोळ्या मुखार मोला दी तुकाच तू म्हणून घे रिना तू देवाच्या दोळ्या मुखार मोला दीक एडवर्ड तू देवाच्या दोळ्या मुखार मोला दीक स्टीवन तू देवाच्या दोळ्या मुखार मोला दीक वीणा तू देवाच्या दोळ्या मुखार मोला दीक सिंहाच्या दोलींत असल्या 6 दीस दानियल त्या स्वत रस्त्या वेळा भूक लागता म्हण कळीत जावन देवान हाबाकुकाक जेवण दिवन सिंहाच्या दोलीन धाडून आगी तर आमी कितले टेन्शन करता अयो कशें चलता म्हज्या भुरग्यांक कोण हें करता म्हाका कोण आदार दिता म्हज्या भुरग्यांक कोण भायर पावयता कसो आयचो दीस वेता रिणांतल्यान कशें बचाव जावचे एग्जाम कशें बांदचे जायते चिंता आमी आमची चिंतना आटयता आमची चिंतना देवाच्या त्या सरेंडर करूया समर्पण दिवया इतले सगळे बायबल कोटेशन दिल्ली ह्या सुवातेर सकाळी हांवें कित्याक म्हणल्यार देव हर एक घडी मनशाचे कुमकेक आसा आमी मात्र आमी तो ल्हान तो योग्य न्ही तो अयोग्य तो कामां आसो न्ही तो तसो कित्याक म्हजेर एक आजार जाले आज तो योग्य न्ही कितकाय पावटी म्हज्या मोगाचे न्हू कुटुंबा मदेत आमी घुसपट गोंधळ करून नांव घे आज एक घडी चिंतून पळोवया एक घडी चिंतून पळोवया तूं कोण जावन आसाय हांव कोण जावन आसा हांव देवाचो भुरगो हांव देवाच्या दोळ्या मुखार मोलादीक एक घडी आज आमी ते चिंतून घेवंक जाय ते वळखून घेवंक जाय ते अनुभव करूंक जाय म्हज्या मोगाचे न्हू तेन्ना देवसराची थोडी बुलोवण्यो आसात ताची थोडी उतरां आसात तूं योग्य न्ही तूं तुज्यान हुशार जावन आसाय तूं तशें कर तूं अशें कर तूं थंय कर तूं हें कर त्या बुलोवण्याक आमी वळख जावची ना परतून म्हणटा की आमकां दानियल चॅप्टर 3 वर्स 24 and 25 जेन्ना श्रद्धक मेशक अबेदनक रायाच्या हुकमे काल उच्चांत उडयल्या वेळा देवान त्या स्वते आजारिया म्हणल्या आपल्या दुताक त्या स्वते धाडन तांकां त्या उज्या मोदे तांचे एक लव लासूंक ना म्हज्या मोगाच्यान ताचे मुस्ताकी कांय जावंक ना तांकां उज्यांत उडयल्ले कोण आसात काल्दायकर ते भस्म जावन गेले शिवाय ते उज्या भितर असल्यांक कांय जावना आज तूं कश्टाच्या आट्ट्या मोदे आसय जावं फुरो तुका कितेंय जावचें ना कित्याक परमोन्न देवाक आज तूं आसरो करून घेतय जाल्यार तो देव तुका राखून व्हरतलो आनी सांबाळून व्हरतलो साम 91 वर्स 1 त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू हे सकाळच्या वेळा आमच्या दोळ्या आमी दामप्या आमचे हात आमी उक्ते दवरया त्या सर्गेच्या बापा सांगया तो आपल्या दुतांक धाड तुका राखता तर आमी देवान आपल्या दुताक धाड आमकां राखायचें जाल्यार आमी देवाच्या सांगात आसूंक जाय देवा थंय चिपकोन रावूंक जाय हे पवित्रपणान हे भाग्यवानपणान आमी जियोंक जाय हात आमचे उक्ते दवरया आनी सगळीं आमी त्या देवा उलो मान म्हणून या मंगळारच्या दिसा दैवी सगत आमचे देवान्यामध्ये वतई तुझ्या पवित्र आत्म्या वतई तुझ्या पवित्र आत्म्या हर जीवित नव्या रूपा ताने ता तुझ्या सरी दियां ते जीवे उदार ताने ता तुझ्या जरी ताने ता तुझ्या सरी ती आमकां ते जिवे उदा दियां ते जीवे या सकाळच्या वेळा सुम्या ताने ता तुझ्या जरीक सुम्या आज जिवे उदा म्हाका दे सुम्या जेजू तुझ्या दैविक आत्म्यान म्हाका भर तुझ्या दैवी सत्यान म्हाका भर तुझ्या दैविक पदव्यान म्हाका भर सुम्या तुझ्या ज्ञानान तुझ्या फळान तुझ्या दैवी पदव्यान म्हाका भर सुम्या जेजू ये जेजूच्या आत्म्या आमचे देवने सुम्या या सकाळच्या वेळा आमचे काळीस आमचे मौन आमचे जिवीत तुझ्या हातान समर्पण दिता आयचो दीस बापा तुझ्या संगत जियो आपली कृपा बोळ
सकत लाभय बापा तुझ्या आत्म्यान आज आमकां भर बापा तुझ्या दैवीक सत्यान आमकां भर बापा तुझ्या ध्यानान आमकां भर बापा तुझ्या स्पिरिटान आमकां भर बापा तुझ्या पदव्यान आमकां भर बापा तुझ्या फळांनी आमकां भर बापा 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 आज मागता निरासल्ल्या भावना सुटसुटीत कर बापा आळसायन बुडल्या सुटसुटीत कर बापा गिन्यानात असगत असल्या आज गिन्यानात भर बापा बापा आज दाय आज कोणाचे ऑपरेशन आसा आयुष्यात आसा वेंटिलेटर आसा कोणाची कोर्टाची केस आसा आज राज्य जावची कृपा लाभय बापा डायव्हर्साची केस आसा जाल्यार आज एक जाऊन तांकां आधार दी बोळ दी बापा तुझ्या आत्म्यात धाड बापा आज ल्हाना भुरग्यांक जाणवायन भर बापा शिकोवंक तांकां बरी मोत लाभय बापा मारेकार पिडेत जावन तुवें निवारता म्हणलंय बापा बापा तांकां निवार बापा आमच्या तरणाट्यांची गिन्यान उक्ते कर बापा वायटाक सांपडनाशे इंटरनेटा बली जावन खंयच्या रिती लुकसाणाक वळख जायनाशे ताणें हाताखाली कामां पोंता पाय बापा परगांवांत वचूं हायर स्टडी वचूं कितले तरणाटे आज प्रयत्न करन आसा आज तूं तांकां सांगात दी बापा बापा तूं तांकां आदार दी बापा आसरो जावन राव बापा बापा आज कोण किमो घेवंक वेते आसा कोण डायलिसीस करूंक वेते आसा आज ब्लड टेस्ट करूंक वेते आसा आज तांचो रिपोर्ट रॉंग आयला ते खंतीन बुडलात बापा बापा तांची काकूत कर बापा तुज्या अखंड बाबर्थ दवर आज जियो ताका आदार दी बोळ दी कृपा दी म्हणून तुझ्या लागीं परत मागता आमेन. हालेलुया हालेलुया शेकी हराला मा शंदरा मारी हराला क्रांतला आयज दीस आमचो आशीर्वादीत जावन दी जेजू भायर वेता आसतना भितर वेता आसतना तूं आमकां राखून व्हर सांबाळून व्हर अनाहुतांत अवघडांत सगळ्या पळणाऱ्यांक तूं राखून व्हर जेजू सुम्या तुज्या स्पिरिटान भर सुम्या जेजू आज सगळो दीस तुजें तें वंदवण शिव आज म्हजी जीप वायट तो राग सुम्या तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर म्हजो आत्मो चिन्ना कुडीचे सर्विश्वे तुज्या दैवीक आत्म्यान भर जेजू तुझ्या दैवीक आत्म्यान भर जेजू हांगाच ते दोन आमी टेस्टिमनी आयकुया म्हणा. प्रेज द लॉर्ड. वसयतावन एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या फ्रेंडाच्या पुताक डेंग्यू ताप आयिल्लो आनी तो वीक आसल्यान ताचे ब्लड कावंट मस्तू उणें जाल्ले. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्ल्या आनी आजाप म्हणल्या बरी 2-3 दिसांनीच ताचें ब्लड कावंट सोडून सुरू जालें. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण बंट वोल्टावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजी आंटी ग्रेसी सुवारीस गाडयेर तावन पडून मातयाक मार जाल्लो आनी ती मोतीर नातल्ली. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासलीं आनी आतां देवान आमचें मागणें आयकलें आनी तिका मोत आयली. आतां ती हुशार जावन घरा पाटी आयल्या. त्या पासत धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. बघायचे न्हू कितें 9 आनी 1 ओळी 1-16 साम 91 वर्स 1-16 सगळी सांगाता म्हणून उसार ह्या वेळा आनी 2 टेस्टिमनी आमी जणेक आयकुया. Psalm 91. जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आसऱ्यांत रावता आनी सर पदवीधराचे सावळेंत वस्ती करता तो सर्वेस्परां म्हणटा तूं म्हजो आसरो आनी म्हजें कोटे तूं म्हजो देव तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. तो तुका निवारतलो शिकाराच्या पासांतलो आनी मरणांतीक पिडेंतलो. आपल्या पाकांनी तो तुका थांबतलो. ताच्या पाकट्या पोंदां तुका आसरो मेळटलो. ढाल आनी कवच ताचें विश्वासीपण. रातच्या आकांताची दिसा वेळार उक्तल्या बाणाची
कसलीच भिरांत तुका आसची ना. काळोखांत भोंवतले मारीचे पिडेक, दोन परचे नास करतल्या खरगाक तूं भियोसो नाय. तुजे कुशीक 1000 जण मरण पडटीत आनी तुज्या उजव्याक 10,000, तरी तुजे सशी कसलेंच वायट पावचे ना. खरेंच तूं तुज्याच दोळ्यांनी पळयतलोय आनी नश्त्यांक कसली मजुरी फावो जाता म्हूण देखतलोय. कित्याक सर्वेस्पर तुजो आसरो, परमोन्नत देवाक तुवें तुजें कोटें करून घेतलाय. कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना, मारीची पिडा तुज्या तंबासशी पावची ना. तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका रातच्याक आपल्या दुतांनी आज्ञा दिल्या. फातराक तुजो पांय आदळना जावच्याक आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. शिवांचेर आनी सर्पाचेर तूं चलतलोय, तरण शिवाक आनी नागाक मस्त दितलोय. तुजो मोग करता देखून हांव तुका निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दिता. आकांतांत हांव ताचे लागीं आसा, ताका निवारता आनी ताका सन्मान करता. लांब आवक दिवन ताका दोदोशी करता. म्हजें तारण पळोवंक ताका फावो करता. प्रेज द लॉर्ड. अँटोनी अंद्रादे म्हणलो भाव गोवातावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा म्हाका आय कॅटरॅक्ट आनी ट्यूब सर्जरी जायची आसली. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव व्हडा भावार्थान उसार नासली आनी म्हजो सर्जरी बऱ्या तरान जावन हांव आतां हुशार आसा. त्या पासत धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या व्हडल्या पुताक डेंग्यू ताप आयिल्लो आनी ताचे प्लेटलेट उणे जाल्ले. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर जेरेमियाच्या पुस्तकांत अध्याय 30 आनी 3 22 वर्सो हांव व्हडा भावार्थान वसार नासलीं आनी तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत ताचे पासत हांव धिंबयेर पडोवन रोडोन मागोन आसलीं आनी आतां ताचे प्लेटलेट नॉर्मल जाला. त्या पासत धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें आयचो दीस तुमचो जणेकलो आसूं, नंदन आसूं, आशिर्वाद आसूं, बेसांव आसूं, कुरपेसूं जावं दी. तो सर्गीचो बाप आपल्या दुतांक धाण तुमकां राखून दी आनी सांबाळून दी. त्या खातीर आमी अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे काल, आज, फाल्यां हे 3 दीस सेक्रेट हार्ट चर्च वर्ली त्या सुवातेर विशेष एक आउटरीच मांडून हाडला. ते फिरगस घरांनी तशेंच सांजे 7 ते 9 वरां येया. व्हडा संख्यान ट्रान्सलेट इंग्लीश, ट्रान्सलेट कोंकणी आसतले. त्या खातीर मागया आमी सांगाता मेळून. तशेंच 18, 19, 20, 21 ह्या 4 दिसां म्हळ्यार आयतारा सांजेर 4 वरां थावन बुधवारा दनपारां 2 वरां पर्यंत विशेश पेकोणीचे, सुटकेचे आनी प्रति कुटुंबाधारीत मागचे एक विशेष रिट्रीट जावं आसा. तुमी गोवा जावं पुरो सावंतवाडी इवन बेळगांव खंय आसल्यार तुमकां इजी आसा. ट्रेनीर येवंक येया आनी सांगाता मेळून आमी ह्या 4 दीस तुमी सांगाता बळवून जावं रावया. कावन्सिलींग तशेंच म्हणजे पेकोणीचे मागणे, आराधन, मीस, कुमसार हे सगळें तें आसतलें. ताबो टीम आनी आमचे टीम त्या सुवातेर आमी आसतले. आमेन. पराच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव लिली, हांव सावड्डेचें. म्हागेलो धूव आनी म्हजो नात आनी म्हजो जावय गाडयेन वयतालो. तेंचे गाडयेचेर एक झाड पडलें. ते झाडा पडून गाडी काबार जाली, पूण तांकां कांयच जावंक ना. हांवें ब्रदर प्रकाशाक वर धाडलें. ताणें दिलें सरेस्परा म्हाका बरें कर, हांव बरो जातलो म्हणत रावलें. पूण तांकां कांयच जावं ना. पूण गाडी काबार जाली, लायटीची वायर लगून तुटोन पडली, पूण कांयच जावं ना. देवाक हांव आर्गां दिता, महिमा दिता, वाकाणटा, दिन वाचता जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव सिरसीतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता.
तो म्हणटा म्हाका एक बरें काम फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तनांत अध्याय 9 अविस्वर 9 सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासलो आनी तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लाईव्ह सक्रमेंतच्या आराधनांत व्हडा भावार्थान हांव मागोन आसलो. आतां थोड्याच दिसांनी म्हाका एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. त्या पासत देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. नील म्हणलो भाव चिकमंगळूर तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा हांव विजिटींग विजार दुबय गेल्लो. थंय हांव काम सोदून आशिल्लो. म्हाका थंय खावंक जेवंक सयत पयशे नासले. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तन 120:1 हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासलो. आनी आतां म्हाका एका कंपनींतावन कामाचें कॉल आयलें आनी तांणी म्हाका 10 दीस ट्रायलाक ये म्हणून सांगलें आनी तांणी 21 दिसांनी म्हजें ट्रायल ओप्पोन घेतलें आनी आतां म्हाका एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. त्या पासत धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. प्रमिला डिसिल्वा म्हणली भयण कुवेट तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजें धूव नर्सींग शिकोवन आसलें. ताच्या एग्जामांत बरे मार्क्स काडचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच उसार नासलें आनी आतां तें फर्स्ट क्लास मार्क्सांनी पास जालां. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष म्हजो फ्रेंड भायल्या गांवांत काम करनासलो आनी थंय थोडे अडकळ आसले वरवीं तो गांवाक पाटी आयलो आनी ताका एक बरें काम मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तनांत अध्याय 9 अविस्वर 9 हांव सदांच भावार्थान उसार नासलीं आनी आतां ताका एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. तशेंच म्हजी तिसरी साक्ष म्हजो पुतनो काम मेळचे खातीर राखोन आशिल्लो. तेन्ना हांवें परतून डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासलीं. आतां ताका एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू. होगळाप तुका सोम्या जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू.